SUSEGAD दंपार पडोवणाराक म्हजो माय मोगाचो नमस्कार. हांव फ्रँकी फर्नांडीस मेलबर्न ऑस्ट्रेलियाच्यान तुमकां ह्यो गोंयच्यो खबरो कोंकणींतल्यान पावयता. आज एप्रिलाची 13 तारीख. सुरवातेक येता त्या लोकसभा इलेक्शना बाबतींत खबर. गेल्ल्या सुमारांत काँग्रेस आनी इंडिया अलायन्स हाणें आपले दोग उमेदवार जाहीर केले. उत्तर गोंयांत एडवोकेट रामोगत खलप आनी दक्षिण गोंयांत कॅप्टन विराटो फर्नांडीस हांची नांवां जाहीर केलीं. हाचे आदीं बीजेपीन आपले दोग उमेदवार हांची नांवां बी जाहीर केल्लीं. उत्तर गोंयांत श्रीपाद नायक आनी दक्षिण गोंयांत पल्लवी टेम्पो. तिसरी पार्टी जी हे इलेक्शन लडटा ती रेव्होल्युशन गोवन्स पक्ष आनी ताणें बी आपले दोग उमेदवार उबे केल्यात. इतिहास सांगता ते प्रमाणे इलिसांवां भारतांत तशें गोंयांत जाती आनी धर्मा विशीं पक्ष आपले फायदो जाता ते भाशेन झुजता आनी हें अदीक वाडत आसा बीजेपीच्या सरकारा खाला, सांगता एडवोकेट राधाराव ग्राशियस. Voting in India has always been on communal, sectarian, caste or other divisions to a greater or lesser extent. But after the BJP came to power, officially now the government is, in the name of secularism, actually propagating sectarian voting. It is all the time campaigning for Hindutva, for Hindu religion in the name of Ram. So obviously the state itself has become now what one would call a theocratic state. In act, the law of course is there in the books, but in practical application, the state has become a Hindu state. The police do not act on any complaints lodged by Christians or Muslims when they are attacked, when their religion is attacked. But you say something which may not have anything to do with Hindu religion, immediately people are being targeted for being anti-Hindu. So the entire polity has become communal, has been made communal by those in power. And therefore, in the current elections also, religion would be a big issue. If not openly, when it comes to voting, large percentage of the voting would be on religious lines. Maybe 20%, 15 to 20% people may vote on other considerations. But otherwise, the voting will be on religious lines. It has been so in the past, but now more stridently so. It is going to change like this, even worse, if the BJP comes to power again. Because one can see that their entire campaigning is to polarize society on religious lines, and they have successfully done it. Their appeal to the voter is on religious lines. Constantly they are talking of Ram, Jai Shri Ram. We have been made into electoral slogans. And sadly, very sadly, the courts nowadays seem to turn the other eye. Most of the judiciary is now going soft on Hindutva. So therefore, it is the voters or the political parties also take it that you can campaign on Hindutva on grounds of religion and there will be no action taken against you. So it is almost certainly, religion is certainly going to be a ground for people to vote. And the victim of this would be the people themselves. Because once a theocratic state is established, the rights that are available to the people, the poorer people, will be lost, irrespective of their religion. If the judiciary succumbs, the enforcement directorate have all become appendages of the BJP. Election Commission has also become an appendage of the BJP. The electoral dates are fixed convenient to the government. So if the judiciary also is cornered, then there will be no one to defend the rights of the citizens. But it may be too late then. देव बरें करूं एडवोकेट राधाराव ग्राशियस, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. जे भाशेन आमी सांगत आयिल्ले आसात, ही येता ती लोकसभाची इलेक्शनां भारताक तशी गोंयांत भोव म्हत्वाची, अदीक करून भारताचें संविधान सांबाळून दवरपाक, सांगता रिटायर्ड इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव्ह सर्वीस हाचो अधिकारी, जाणें भारतांत तशेंच गोंयांत मुर्मुगांव पोर्ट्रस हाचो चेअरमॅन म्हणून वावर केला, श्री अरविंद भाटीकर आमकां सांगता. एडवोकेट रमाकांत खलप हाचे पयलीं भारत सरकाराचो
एक मंत्री आशिल्लो आनी गोंयचे वतीन तो गोंयचे प्रश्न पार्लमेंटांत आनी भारत सरकारा मुखार दवरतलो अशी गोंयकारांची अपेक्षा आसा, एक्सपेक्टेशन आसा. श्रीपाद नायक हो बरो मनीस म्हणून ताका गोंयकार वळखतात, पूण पार्लमेंटांत ताणें केन्नाच गोंयचे प्रश्न दवरिल्ल्याची कोणाक याद ना. दक्षिण गोंयांत काँग्रेसी वटेन कॅप्टन विरियातो फेर्नांदीस हाका तिकेट मेळ्ळ्या. तो काँग्रेसीचो कॅन्डिडेट. ताका गोंयचे लोक वळखतात कारण राजकारणांत येवन जरी ताका चड वर्सां जावना तरी आसतना ताणें खुबश्या आंदोलनांनी भाग घेतला आनी गोंयचे वतीन सारको फुडारपणान झगडला. म्हणजे फुडल्या लायनींत फ्रंट लायन एक्टिविस्ट म्हणटात तसो तो जावन आसा. भाजपा वटेन BJP वटेन मिसेस पल्लवी देपे ही कॅन्डिडेट उबी रावल्या. ती पयल्याच फावटी राजकारणांत भितर सरता आनी तिणें खूब एन्थुजियाजमान उत्साहान आपलो प्रचार सुरू केला. सगळे वटेन भोवन लोकांक मेळून ती बरी काम तिणें सुरू केलां आनी ती श्रीनिवास देपो हाची बायल आनी तिमलो घराण्यांतली एक धूव म्हणून लोक तिका वळखतात. आतां राजकारणांत तिचे परफॉर्मन्स कशें आसतले हें आतां पळोवंक जाय. काँग्रेसीन आपणालो जाहीरनामो मॅनिफेस्टो भायर काडलो, उजवाडायलो आनी तातूंत गरीब लोकां खातीर, मायनॉरिटी खातीर खुबशीं प्रोविजन्स करून दवरल्यात. म्हणून मोदी आनी शहाचे काळीज कलकल्ला. मोदी निर्वोज जाला अशें सगळे लोक म्हणटात आनी निर्वोज जावन ताणें आपले ट्रेडिशनल वेपन जे आसा, ट्रेडिशनल कितें म्हणटा ती तलवार ऑर ट्रेडिशनल बंदूक जी आसा म्हणजे हिंदू मुस्लीम पोलरायजेशन करपाचें तें ताणें सुरू केलां. आनी तो राम अयोध्या, हिंदू मुस्लीम असल्या विशयांचेर चड उलोवंक लागला आनी काँग्रेसीचो मॅनिफेस्टो चड इंडियन युनियन मुस्लीम लिगांनी बरयल्ले भशेन आसा असो तो आरोप करता. तशेंच कम्युनिस्टांनी बरयल्ले भशेन आसा असो तो आरोप करता. BJPन कितें केलें गेल्ले 10 वर्सांत तें कांय चड सांगना तो. ह्या इलेक्शनांत भाजपा हिंदू मुस्लीम पोलरायजेशन करपाचो यत्न करता आनी आपणे लोकां खातीर कितें कितें केलां, कसलो विकास केला तें तो सांगपाक शकना कारण गेल्ल्या 10 वर्सांत व्हडलोसो विकास कांय जावना. भारतांतल्या लोकांनी दोळे उगडे दवरून आनी विचार करून मतां दिवन आमच्या कॉन्स्टिट्युशनाचें प्रोटेक्शन करूंक जाय. कॉन्स्टिट्युशन आमी सांबाळून दवरूंक जाय. देव बरें करूं श्री अरविंद भाटीकर, तुवें आमकां तुजो मोलादीक वेळ दिलो म्हूण. उडास करता गोंयांत लोकसभाची इलिसांवां मायाच्या 7 तारखेक थारायल्यात. तर गोंयकारांनी आपलो उमेदवार जो भारताचें संविधान राखतलो हाकाच निवडून हाडचें म्हण. दुसरी खबर म्हणल्यार गेल्ल्या सुमारांत एप्रिलाच्या 6 तारखेक रोमाच्या व्हॅटिकन शारांत पाप साहेब फ्रांसीस हाणें गोंयचो पाद्री भाव फादर सिमियाओ पुरिफिकाção फेर्नांदीस हाका गोवा आनी दामान हाचो ऑक्झिलरी बिशप म्हूण नेमला. हाची कळोवणी आर्च बिशप कार्डिनल फिलिप नेरी फेराव हाणें गोंयांत केली. Which I expect to bring a lot of joy to everyone. This letter is dated 26 March from our Apostolic Nuncio addressed to me. Your Eminence, I have the pleasure to inform you that His Holiness Pope Francis has appointed Reverend Simião Purificação Fernandes of the clergy of Goan and Daman Archdiocese, presently Director of St. Pius X Pastoral Institute, as Auxiliary Bishop of Goa and Daman. बोरी गोजीचो पाद्विकार आनी राशोल सेमिनारींत शिकोवपी फादर विक्टर फेराव नवोच नेमलोलो ऑक्झिलरी बिशप फादर सिमियाओ पुरिफिकाção फेर्नांदीस हाचे बाबतींत आमकां सांगता. म्हजे बरोबर ल्हानपणांत मायनर सेमिनारीन सालिगांव आमचो फादर सायमन म्हज्यावन 3-4 वर्सां मुखार आसा.
हांव ताचे फाटल्यान आसलो आनीक जायते ताचे बरोबर अनुभव आसात आनी जायते बरेपण ताचे कडच्यान म्हाकाय मेळ्ळें. लिडरशीप ताका सदांच आसली त्या तेंपारतान. मागीर आमी फुडें पावले आमच्या व्हडले सेमिनारींत रायतुरान. थंय तो शिकतालो आनी ताचे फाटल्यान हांवूय शिकतालो. थंय ताचें फुडारीपण आमी पळयलां, ताचें कंपॅशन पळयलां गरिबां सवें अशक्तां सवें, आनी तेच बरोबर ताचें शिकपाचें गिन्यानूय पळयलां. बरो शिकतालो आनीक पोजळटालो. एक्टींग एकदम बरें करी आमच्या माचयेचेर. ताचे बरोबर हांवेंय थोडे रोल सोंगां केल्या, म्हणटच ताचें एक्टींग करपाचें एकदम स्टेजीर आसलें बरें, सिंगींग आनी शिकप. आतां तो यादनीक कसो खूब जायतो वाव ताणें केलो. रोमान वचून ताणें शिकप केलें, आमचें उंचलें शिकप बायबलाचें. आनी त्या उपरांत ताणें आमच्याच हांव शिकलां थंयच पुना हांगासर डॉक्टरेट केली स्क्रिप्चर थियोलॉजीन. ताचो गोडी कुस्को एकदम म्हाका आवडटा. We are indeed privileged to have Father Simião Fernandes as the auxiliary bishop-elect for our Archdiocese of Goa and Daman. Father Simião Fernandes was my professor in Radharao Seminary. He taught us scripture. As a professor, he is a very learned person. He is also a very good and systematic planner. He used to plan and organize things very systematically. That's what we learn from him. And not only that, he is down to the earth, very approachable, very loving, very caring, and for sure he will care the flock of the Goan Archdiocese people with utter care and love. And for sure, he is a very good pastor. As a pastor, he will be a blessing for our Archdiocese. I wish him very best as the new auxiliary bishop of Goa. For sure, he will work with the Spirit of Christ in simplicity and humility. तो जावन आसलो फादर लेस्ली रेगो. देव बरें करूं फादर लेस्ली रेगो. एक दुखेस्त खबर, कोंकणी तियात्र माचे वयले खोडेगांत कलाकार आंतोनेत मेंडेस गेल्ल्या सोमारांत मुंबयच्या शारांत अकस्मात अंतरले. ताचो इंतेर मुंबय शारांत जालो. जायते आमचे कोंकणी तियात्र माचे वयले कलाकार ताचे इंतेरांत भाग घेतलो. केनी जुजाट एक तियात्रिस्ट भाव आमचो, ते मुंबय आनी गोंयांत वावर करता आमकां सांगता. आमच्या मोगाचे Antonette Mendes. She was the only one among the female theatrists whom I used to address as by. एक बरे कांतोरीस तशेंच एक बरे पॉडकास्ट. Her dressing was exquisite, completely out of the box, both on stage and off stage. I am one of the privileged lot of artists who had the opportunity to perform with her. Yes, perform with her on stage, Artik आणि तशेंच कांताराक. जायते थिएटरान जायते डायरेक्टर बरोबर आनी ताचे बरोबर एक्टिंग केली. सियाल वारिस, प्रेम कुमार, रिको रोड, टिटा प्रेटो, टोनी मार्टिन. मोगाल इश्टानो, कांय दीस फाटीं आमच्या कोंकणी पालकाचें प्रसिद्ध नखेत्र बाय आंतोनेट मेंडेस ह्या संवसाराक पाठ करून गेले. बाय आंतोनेट मेंडेस वॉज अ ग्रेट आर्टिस्ट. बरें गावपी, चड बरें गावपी. तेच परी ट्रॅजेडी भुमिका करपी. आय रिमेंबर ताचे बरोबर हांवें खूब फावटी ताच्या ऑपोजीट एज हिरो एंड हिरोईन आमी पार्टी केल्ल्यो आसात. ते कांत म्हणटाना पासून लोकांक रडयताले. तेच परी स्टेजीर जायते फावटी आमी कांतारां म्हणटाले. हांव टुओ, त्रिओ, क्वार्टेट. ते हांव ताची भयण फातिमा आमचे बरोबर टिट्टा आसतलो. केन्ना आमी चौका म्हणटाले आनी कॉमेडी लोकांक हांसोवपाचें. एट द सेम टायम बरी सारकी सिरियस कांतारां पिशें बेबदें जें हांवें जावन घडोवन ताका दितालो
ते म्हणटाले ते भाशेन ताचे कांतार ते सामकें चड लौकीक जाल्लें लॉस दिसता पुता. एक ताचे चड म्हाका याद आसा पळय ती निर्मोण फिल्मान ताणें भुमिका केल्ली पळय ती. आनी क्लाउडिया आपल्या गोरकाराक सांगता, रोमियो मेंडीस आनी ओफिल्या सांगता तें गायतना अजुनूय त्या कांताराचो आनी त्या सिनीचो आमकां उगडास येता. व्हेरी ब्युटिफूल. खरेंच आमी सगळ्यांनी केन्ना ना केन्ना वचोंकूच जाय. पूण अँटोनेट मेंडीस ह्या संवसाराक पाट करून गेले, पूण आमच्या सगळ्यांच्या कावजांनी ताणें एक सुवात दवरली. टी.बी. मॅकॉली हो इंग्लीश बरयणार अशें बरयता, देर आर नॉट टू पीपल इन दीस होल वर्ल्ड हुज डेथ्स will spoil my breakfast, but there are one or two whose deaths will break my heart. Vaishtano. But Antonette Mendes is no more. पण ताचो उगडास सदांच आमच्या काळजान उठतलो. ताका देवान स्वर्गीचें राज दिवपाक देवाचें हांव मागणी करता. आमचे बाय आंतोनेट सर्वेर ते आनी हांव आमी बाराबर काम करता. आमी सदांच एकामेकाच्या मोगान भोंवल्या. तियात्राक पासून हांव तेंगेर गोंयान सोन बॉम्बे पावलां, ते आमगेर गोंयांत रावलां, हांव तेंगेर रावलां. हे भाशेन आमी सदांच ही वर्सां सारल्यां एकामेकाक फोन करून एकामेकाची खबर घेवन एक फॅमिली कशी आमी भोंवल्या. आनी म्हाका चड दूख भोगली की भयणीक देवाचें आपोण येयलें आनी देवान ताका व्हेलें. हांव मागतां देवान ताका सदींचें राज फावो करूं. इतलें तें इतलें हुशार जातलें हांसोन खेळोन. आनी म्हाका पासून तेणें बॉम्बे गेलां पळय तेन्ना ब्युटी पार्लरान व्हरोन बा म्हजी बरी सेवा करूं तेणें म्हाका आदार दिलो. तेजो घरकारूय बरो आसलो. तिजी भुरगीं तिगांय भुरगीं तेजी म्हाका एकदम बरी करतालीं आनी करता तीं आजुनूय. बाकी दुसरें म्हळ्यार आमी तियात्र नाचता आसतना एकामेकाक हेल्प करतालीं. ते म्हाका करतालें, हांव ताका करतालें, जावं तें सुबोवपाक जावं न्हेसोवप आमचें बराबर. आमी हें बरें तें बरें, हें कशें दिसता तें कशें दिसता एकामेका कडेन भयणी कश्यो आमी बरे भाशेन वागतालीं. आनी आमकां चड आमकां एक कोंकणी भाशेचो मोग स्टेज ही आमच्या वडिलांनी सांबाळल्या, तेच फाटल्यान आमी सांबाळल्या. तेणें हांवें आनी आमची सगळीं एक्टरां आहा तीं आजुनूय ही स्टेज सांबाळून तजवीज केल्या. सदांच आमी कोंकणी भास वयर दवरपाक. आनी आमचो एम्बॉयर सदांच म्हणटालो स्टेज सांबाळात. चोय आमी आतां जाणटे जाले, तुमी करात, तुमी नाचा, तुमी दवरा. आनी हे भाशेन आमी आमचें जिवीत आमी सारलां. बराबर आमी दोगांयनी एवॉर्ड घेयला, स्टेट एवॉर्ड दोगांयनी बराबर घेयला. तेन्ना आमी दोगांय एकदम खुशी जालीं आमी एकामेकाक मेवली म्हणून. उपरांत तेणें म्हाका 2-4 फावटी पासून फोन केला बॉम्बेसून आनी तो ताका 2च फावटी 4 फावटी केला. आनी हे भाशेन आमी सगळें आमचें जिवीत हे भाशेन चल्लां. आनी गोंयराच्या तियात्रान आंतोनेट सदांच बरें कांत म्हणटालें बॉम्बे. आनी गोंयां येतकूच तेचो तियात्र तो रिपीट परतून घालतालो. तेन्ना तेणी सगळे कांत हांव म्हणटालें. कितली दयाळ मोगार घर संवसारी, उपकार करशी रावतेली उपकारी, सांबाळूं जाणा आपली जबाबदारी. ती दुसरी न्हय पूण तीच ती वस्तरी. कितलो सादो तिचो स्वभाव, काडून तुका मेवचो नाताव.
फुडार तुझं पोट जोडीत करू दारल्या तू तिचेर पातयेन राव सांठोलोय जोरी तिच्या काळजा गालची गाव. पूण तुवें कांतारांय जायतीं घडल्या म्हणल्यान आनी ते म्हणलेली कांतारांनी तुजे व्हेरी फेमस आवडीचे कांतार खंयचे? पिटी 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 काळीज हें जाता न्हिदल्यार न्हीद पडना पूण तुजो सुगडा म्हाका येता गोडवेंगेन म्हाका तो दोस्त चिड्डून गुड्डून मुजे किस्त घेता पिटी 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 मोगी आमचो खुशालकाय दिता. आनी ह्या म्हणून म्हाका कितली खुशालकाय व्हेरी क्लोज टू यू. स्वर्गीय बाय आंतोनेट मेंडेस हाच्या आत्म्याक शांती फावो म्हूण आमची मागणी. तर ह्यो जावन आमच्यो कोंकणींतल्यान खबरो मेलबर्न ऑस्ट्रेलियासून मेळुया दुसऱ्या सोमारात. ते मेरेन मोग आसून दी.